दुसरो विशय आसा की हांगा बरेचशे अशे धर्मांचे भेद चालू आसा. तर तितूनय आमचें अशें म्हणणें आसा की आमी आमच्या धर्मान लोकांनी रावचें, आमच्या धर्माचो जो कितें आचरण जें आसा तें करचें अशें आमी लोकांक सांगता. पण हेचो अर्थ तुमी दुसऱ्या धर्माची निंदा करपाचें आमी सांगिना. तेका तेच्या धर्मा प्रमाणे राव. बरें, तो दुसरो धर्म तुजेर आक्रमण करता जाल्यार तूं उगी रावपाचें तें आमी सांगिना. तुका प्रत्युत्तर करपाची क्षमता आसूंक जाय तुज्या कडेन. तुका दुसरो कोण तरी कन्वर्ट करता, यू हॅव टू स्टॉप हिम. तुका ती ताकद आसूंक जाय की तूं तें उलोवपाक शकता की हे तूं हांव तें एक्सेप्ट करचो ना म्हणून. सो आमचो जो लेवल जो आसा तो लेवल अशा लेवलाचेर आसा की आमकां कोणाचो दुस्वास ना, पण आमकां आमचें सांबाळपा खातीर काम करपाक आमी उदार अंतःकरणान तें करता. बरोबर. सो ही लायन आमी घट धरली. The voice for Goy.